Hello and welcome back to In Goa News. A major bridge over the Kali River connecting Goa and Karwa near Uttara Kannada has collapsed once again during ongoing repair work. The bridge had initially fallen a few months ago, leading to restoration effort, but the structure gave way once more, raising serious concern about its safety and the effectiveness of the repair process. Authorities are investigating the cause of repeated failure as commuters face significant disruption. सदाशिवगड टू कारवार आणि ही काळी नदी काही महिन्या पयलीं हो ब्रिज काळी नदीचेर आशिल्लो तो मोडिल्लो आणि हातूंत एक ट्रक पडिल्लो आणि हो रातचो मोडिल्ल्यान जिवनहानी टाळिल्ली. पूण आयज हो पुलाचें काम चलतालें आणि हो स्लॅब घालताले तेन्ना हाची चॅकींग जाल्ली आनी हाची सगळी खांबे ओके आसा म्हूण काम सुरू जाल्लें आणि हो आयज हांगच्यान खांब्या सकट तुटून पडला. तुम्ही पळोवपाक शकता हे पळय हांगच्यान ताजी बेस सकयल खांब्याची शी तुटल्या आणि हो जो ब्रिज आहा तो ब्रिज सकयल गेला. हे ब्रिज रिपेर आसतना घडला आणि ताका लागून लोकांच्या मनान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. हे फुल्ल सकयल पडला. तुम्ही पळोवपाक शकता हाचें काम चालू आशिल्लें आणि काम चालू आसतना ही दुर्घटना घडल्या अशें आतां लोक उलयतात. त्याच बरोबर कामाचो स्टँडर्डा बद्दल बी लोक आतां उलोवपाक लागल्यात. हो जॉयंट मारताले तुम्ही मुखार पळोवपाक शकता. हो जॉयंट मारतना हो खांब्याचो सकयलो जॉयंट तुटिल्ल्यान हो वयलो स्लॅबाचो जॉयंट उदकान पडिल्लो आसा. तुम्ही पळोवपाक शकतात. कसो हो खांबो सुटला पळयात. हे फावंडेशना बद्दल बी आतां लोक डावट घेवपाक लागल्यात. लोकांच्या मनान भितीचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. गोवा टू कर्नाटका हो हायवे आणि सदाशिवगड टू कारवार हाजे मदीं हो ब्रिज आणि काळी नदी म्हणटा हांगा काही वर्सां पयलीं हो ब्रिज बांदिल्लो 40 वर्सां पयलीं आणि तो पयर फाटीत गेल्ल्या 6 म्हयन्या कडेन अकस्मात पडलो आणि तेन्ना एक ट्रक हांगा भितर उदकान पडिल्लो आणि काही मच्छीमारी समाजाचे लोक हांगा नुस्तें काडटाले. तांणी तांकां रेस्क्यू केले आनी तांकां सुरक्षीत वयर काडले आणि ताजे नंतर हो ब्रिज आसा ह्या ब्रिजाचें काम सुरू जालें गोल्ड ब्रिजाचें आणि गोल्ड ब्रिज हो बांदपाक सुरवात जाली. आणि काही महिन्यांनी आयज सकाळी ह्या ब्रिजाचो एक खांबो जो आसा तो असो आड जालो आणि वयल्यान स्लॅब घाल्लो हो तागडे बसून जाल्लो आहा. तुम्ही पळोवपाक शकतात. आणि ताका लागून आयज कर्नाटका मातसो बोवाळ जालो की ब्रिजाचो जो खांबो आसा तो खांबो कोसळ्ळो म्हूण. पूण आमी आयज हांगा मुद्दम पळोवपाक आयले जाल्यार ही खरी खबर हे तुम्ही पळोवपाक शकतात की ताजे खांब्याचें जें फावंडेशन आशिल्लें तें फावंडेशन कशें वयर सरलां आणि खांब्याची आतां तागडी जाल्या. ताका लागून लोकांच्या मनान एक तरेची भिती निर्माण जाल्या की हें जें काम चल्लां तें सारकें चल्लां काय ना अशें आतां लोक उलयतात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, सदाशिवगड.